विकासाच्या नावान रानां कापपाच्यो घडणुको नेमान चालू आसात. देखून रानवटी जनावरां लोकवस्तीत येवन आमकां माजोवपाक लागल्यात. तुये पेडण्यां वाठारांत बिबट्यान सुण्याचेर हल्लो केल्ल्यान लोकां मदीं भंय पातळ्ळा. आतां वाठारांतले सुणे सोंपले काय मनशांचेर हल्लो जावपाचो भंय आमदारान उक्तायला. जाल्यार गोंयांत नॉन गोवन लेपर्ड्स आयिल्ल्यान दोंगर काबार जाल्यात, जाका लागून जनावरां लोकवस्तेत येतात अशेंय आमदार जितान सांगलें. पळयात संदीप कामुलकराचो रिपोर्ट. बिबट्या वागान तुया गांवांत सारको हैदोस घातलेलो आहा आनी इतलो हैदोस घातलेलो आहा की जवळ जवळ आतां पर्यंत तेणेन आठ आनी काल एक खाल्ला, तो एक मेळून सगळे 9 पेटे लोकांचे खाल्लेले आसा आनी मारलेले आसा. तशेंच 3 गोरवां मारलेली आसा आनी लोक सद्या फेडप जाल्लेले आसा. इतले भिवन आसा की हो लेपर्ड आतां कितलेशे म्हयने कितलीशीं वर्सां हो तुये गांवान आहा आनी स्पॉट सुद्दां तो म्हाका दिसता तो उदक पिवपाक म्हणून सकयल येता आनी सगळ्या डिपार्टमेंटाक खबर आसा की थंय लेपर्ड आसा म्हणून येता. पण ट्रॅक करपाक ताका 2-3 फावटी पिंजरे सुद्दां लायलेले. पण आमचो प्रॉब्लम आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो. आमचे कडेन फक्त ट्रॅप जर करतलो जाल्यार एकच पिंजरो आहा आनी पिंजरे नासल्या कारणान लेपर्ड धरपाक खूब मुश्किले येता. आनी येदे व्हडले डिपार्टमेंट आनी आमचे कडेन जर लेपर्ड धरतलो जाल्यार आमचे कडेन पिंजरो ना आनी आसा तो एकूच आहा. तो सारको आहा काय ना देव जाणा. लोक भिवन आसा. आतां पेट्यांक खाता आनी गोरवांक खाता, कारण रानां वयर सगळी विकलेली आसा. तेका लागून लेपर्ड हो गांवांत येता. तूं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट न्हिदला म्हणूच शकना. नॉन गोवन लेपर्ड चड येयल्यात गोंयांत. कळ्ळें कितें म्हणटा तें? नॉन गोवन लेपर्ड चड येयल्यात गोंयांत. समजून घेवचें. कोणी मिस्टेक कोणाची आमचीच आहा. आमी दोंगर विकल्यात गोंयकारांनी आनी गोंयकार दोंगर विकल्यात ते सगळे काबार जाल्यात. मागीर तेंच्यांनी खंय रावचें? सो मिस्टेक कोणाची? मिस्टेक आमची. आमी कोणी खंयच्या डिपार्टमेंटाक आमी ब्लेम करूं शकना. कित्याक जेन्ना दोंगर सगळे काबार जातले तेन्ना जनावरां खंय वयतली हो प्रश्न येता. आनी जर थंयसर जनावरां काबार जाल्यार तांकां खावपाक काय मेळना, मागीर गांवांनीच भितर येतले. नो डावट जे घडटा ते रॉंग. काल सुद्दां इन्सिडंट तुयेन जाला. खळ्यान येवन कुत्र्याक खाल्लेले आहात. सो लो कुत्रे सोंपल्या उपरांत मनशांचेर अटॅक करतले हे. आनी हांवें म्हाका दिसता तुमकां याद आसतली एसेंब्लीन हांवें हो प्रश्न काडलेलो. बिबटे वाघ सगळे गांवांनी येवंक लागले. सकाळी फुडें ब्रेकफास्टाकूय दिसतात म्हणून. सो हेचेर ऑलरेडी हांव फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक उलयलां. इमिजिएटली आयज तुवें थंयसर ते आयज रातच्यान ते केज घालपाक सुरवात करतले, म्हणजे धरपाक तेका. पूण खरी जबाबदारी आहा ती आमची आहा आनी आमी सांबाळपाक जाय ती. त्या बिबट्याक आतां धरपाची वेवस्था त्यात तुका सांगला आयज रातच्यान फॉरेस्ट थंयसर येतले पिंजरो घेवन तेका धरपा खातीर ऑलरेडी इन्स्ट्रक्ट केला. तेंका पिंजरो घातलेलो खूब दीस जाले. पिंजरो घातलेलो खूब दीस जाले पळय. आतां तेका फॉरेस्ट कितें तेका गट धरून भितर घालूंक शकना पयली गोश्ट. सो तेंची ड्युटी ते करतात आनी म्हाजे कडेन कॉर्डिनेटूय करता. हांगाच न्हू तुयेनूच न्हू पारशा जावं हरमला जावं हे इन्सिडंट जाला. हरमला सुद्दां आमी धरल्यात. सो डिपार्टमेंट आपलो प्रयत्न करतात. जाता तितलो हांवूय ट्राय करतलो की तेंचे फाटल्यान बेगिनात बेगीन तुयेन जे इन्सिडंट जाता ते बंद जावचे म्हणून. मांद्रे मजार खूब वाडले. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकार.